कार्यकर्ते भाव संजय बर्डे आणि आमचो एक भाव थंयसलो गिरीचो गोंयकार आणि त्याची आवय तुमकां खबर आसतली फाटीं यांच्यानी एक तेजेर कंप्लेंट दिल्या आमदाराचेर की ह्या आमदारान तांकां खंय बेकायदेशीर प्लॉट विकून त्यांची आर्थीक फसवणूक केल्या त्यांच्या कडल्यान कोट्यावधीचे रुपये तेंचे घेतल्या आणि त्यांच्या नांवार तो प्लॉट करिना त्यांचे कडेन डॉक्युमेंट्स आसा प्रूफ आसा ताणें दाखोवन दिला म्हाका खरेंच वायट दिसता की आमचो आयज पेडणेचो आमदार अशें जे कृत्य करता हे खरेंच निंदनाजायक आसा आणि हांव एक पेडणेकार म्हणून ह्या गोष्टीचो पूर्णपणे निषेध करता आणि तीव्र शब्दात ताचो निषेध व्यक्त करता कित्याक आमचो पेडणेकार जरी गरीब आसलो तरी स्वाभिमानी आसा असले कृत्य तो कदापि करपी न्हू पण आयज ह्या आमदाराच्या कृत्यांसून आयज ताणें पेडणेकारांचो एक दाग लायिल्लो आसा हे पेडणेकारांक कळोंक जाय म्हणून मला सांगपाचो प्रयत्न आसा आयज आमी पळयले आमदाराचें काम कितें आसता तर विधानसभेत आमच्या लोकांचे प्रश्न मांडप विकासा बाबतीत धोरण तयार करप आणि ह्या लोकांक न्याय दिवप तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली गेल्या मार्चाच्या अर्थसंकल्प अधिवेशनाक जे 3 दिवस चलताले त्या अधिवेशनाक हो एकटोच आमदार आसलो 40 पैकी जो त्या अधिवेशनाक एक सुद्धा वाक्य न्हू हा एक सुद्धा शब्द उलयनासतना माणूस हो म्हणजे म्हाका तुमी पळयात जे आमदाराचें काम आसता लोकांची बाजू मांडप लोकांचे प्रश्न मांडप लोकांक न्याय दिवप तो ह्या येद्या व्हडल्या आपल्या अधिवेशनात त्या मंदिरात लोकांच्या बाबतीत एक सुद्धा शब्द न उच्चारणावर एकमेव आमदार जर कोण आसतलो जाल्यार तो आसा पेडणेचो आमदार प्रवीण आर्लेकर हांव ह्या निमित्तान खरेंच आमचो आदरणीय सभापती रमेश थोडे विनंती करता की त्यांच्यानी ह्याच्या ह्या प्रकरणाबद्दल खरे तर गिनीस बुक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड्स हातूंतली नोंद करची कळ्ळें तुका न्हू आनी अशे तरेचो सन्मान हाका दिवचो अशें आमकां आयज म्हणचें पडटा कित्याक जेका आमी मोठ्या उमेदीन ताका मतदान केलें ताका निवडून हाडलो आमची कामां फुडें व्हरतलो आमकां लोकांक न्याय मेळटलो पण आमी आज जर पळयता जाल्यार खंयच आमचे आयज पेडण्या फुडें वचना तर पेडण्या आयज परत फाटीं येता अशें आमकां दिसता म्हणून आमकां आयज अशे तरेचें वक्तव्य करचें पडटा आयज हांव आमदाराक विनंती करता की आता ह्या महिन्यात होणारे आमचे जे पावसाळी अधिवेशन आसा त्या तरी अधिवेशनात ह्या आमदारान थोडो अभ्यास करचो लोकांचे प्रश्न मांडचे आणि लोकांक खरोच न्याय दिवपाचो प्रयत्न करचो अशी हांव सगळ्या म्हज्या पेडणेकार भावान भयणीच्या वतीन ताका विनंती करता की ताणें आतां तरी आपले तोंड उगडचें आनी एक तरी वाक्य ह्या अधिकाऱ्यांक उलोवचें अशी ताका हांव सगळ्यांक मागणी करता हांव ह्या प्रसाराच्या माध्यमांतसून तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आयज गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हो खूब बरें काम करता ताचें खरेंच खूब कौतुक आनी खूब अभिनंदन आमी आयज पळयलां ज्या तरेन तो आयज निर्णय घेता ज्या तरेन तो विकासाची आयज कामां प्रत्येक मतदारांत राबयता ज्या तरेन आयज तो गोंयाक फुडें व्हरता आनी ताचें विजन जें आसा विकसीत भारत 2047 आनी ताचो नारो आसा स्वयंपूर्ण गोंय आनी आत्मनिर्भर भारत हे जर आमी पळयले जाल्यार म्हाका दिसता मुख्यमंत्री आयज दिसाची 24 वरां काम करता गोंया लोकांक लागून आनी गोंयच्या जनतेक न्याय मेळचो विकसीत जावचो हांव पूर्ण प्रयत्न करता पण हातूंत जर आमी पळयले जाल्यार आमचो पेडणेकार खंय तरी फाटीं आहा कित्याक फाटीं आसा तर कित्याक फाटीं आहा कित्याक हो आमचो आमदार जो आसा पळय त्याच्या कडेन आमचे प्रश्न म्हणून आमकां न्याय दिवपाक खंय तरी कमी पडटा आयज सरकार बरें काम करता मुख्यमंत्री बरें काम करता आयज गोंयचो सगळो मतदारसंघ बऱ्या तरेचें कार्य करता आयज सगळ्यांची प्रगती चालू आसा पण आयज पेडण्या आमचे फाटीं उरता हे कित्याक उरता अशें दिसता म्हाका तर ते फक्त आनी फक्त ह्या आमदाराच्या निश्चितेमुळे आनी ह्या आमदाराच्या फेलियरामुळे तो माझे ठाम मत आसा की पेडण्याच्या सगळ्या मतदारसंघातल्या आमदाराच्या इतिहासातलो सगळ्यात जर कोण निष्क्रिय आमदार जर आसतलो जाल्यार तो आमदार आयचो आमदार प्रवीण आर्लेकर ह्या बद्दल अशें म्हजें मत आसा हांव एक स्वाभिमानी पेडणेकार आनी पेडणेकार प्रती म्हाका खूब आदर आसा आनी एक पेडणेकार म्हणून हांव हो पेडणेकार जालो अन्याय जो आसा पळय हांव म्हाज्या उड्या दोळ्यांनी पळोवंक शकना म्हणून म्हजें कर्तव्य आसा की ह्या अन्याया विरुद्ध आवाज उठोवन जनते फुडें सत्य कितें आसा तें दवरप आनी ताका न्याय दिवचो प्रयत्न हांव करत रावतलो आनी ताचोच एक भाग म्हणून आयज हे प्रेस कॉन्फरन्स हांव एड्रेस केला आनी ह्या तशें माध्यमांतसून हांव मागता आमच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन सुद्दां की ताणें जशें तो गोंय फुडें व्हरता जशें तेजें विजनरी आसा जे कडेन आयज कॅपॅसिटी निर्णय घेवपाची असो आयज
निर्णय घेवपी एक तरुण तडफदार मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हाका विनंती करता की तेणेय बी मातसो आमच्या पेडणेचेर लक्ष घालचो. आयज पेडणेकार तुज्या कडेन खूब आशेन पळयता, तुजो खूब विश्वास आसा आनी तुज्या कडेन संपूर्ण उबे आसा. तो तांकांय बी न्याय दिवचो आनी पेडणेकाराचे जे तुझे स्वप्न जे आहा स्वयंपूर्ण गोंय आनी आत्मनिर्भर भारत तेतून आमकां जे भितर सांबाळून घेवचें आनी विकसीत भारत 2047 तुमचो जो आमचें जे मिशन जे आसा त्या मिशनानूय आमचो भितर पेडणेचो सहभाग आसचो अशी तुमकां सीएम हांगा विनंती करता. आनी ह्या प्रेस माध्यमांतसून सांगतना हांव तुमकां परत सांगता की हांव वेळोवेळी पेडणेकरांचे जर अन्याय जालो जाल्यार वेळोवेळी अशा तरेचे माध्यमांतसून किंवा माझ्या कार्यांतसून माझे काम सगळं चालू आसतलें. आनी हांव ह्या निमित्तान समस्त माझ्या पेडणेकर भाव भयणीक हांव आव्हान करता की जाका कोणाक दिसता की पेडणेकारा बद्दल तळमळ आसा, ताका आत्मीयता आसा, तेणें म्हाज्या कडेन संपर्क करून ह्या म्हज्या कामाक आपलो हातभार लावचो अशी तांकां विनंती करता. आनी तुमकां ह्या सगळ्यांक एक देव बरें कर म्हणटा.